होड़ी पड़ी रोकड़े माशे पड़ो ये को मोटरसाइकल हाँ ये सजी होड़ी पड़ी जो उड़ी पड़ी जो रोकड़े हम कतुन दिता आठ जाना
दाड़िया मांगी आमगे वर पात्र आनी तो दाड़िया तिंग दाड़िया आतो निगे चेडो वस तिंगा तो होळी ओंदो ओलो हाय होळी पट्टो झाले सांग पट्टो इंगा कापटा दिता होळी होळी इंगा कातोन दिता हां पिक रा के कुदोडो दोन दोन पिक झालो हां हां दोन हाडलो हाय होली दिवपा एक मानू राय चार बोल पुर ये
Masuk ke rumah mereka.
माय कांय दोतो आयज आमगे थोड्या हांडीची ओड परबेचो दीस शेतकरांलो जायत लोक येतालो पूण हो कोरोना व्हायरसा पासत लोक आमी हिंगा बंदी घायल्या पूण केरीत मिसा बेट आमी इगोजी भेटयल्या आनी आमगे दोन CCRTVचेर आनी आनी एक चॅनलाचेर मिसा बेट आज सकाळ सातां दीस पडल्या आनी साये सा सवां दीस पडटली आमी लोकांचे इंतेसांव पासत मागतले लोकांनी आमचे पासत मागचे आनी कोरोना व्हायरसा पासत आमी मागताय आज दिसभर मागणें हाय हंदू आमी खेरीत हंदू आमी खुशाल कांयच ना दुयेंसा पासत चड टायम भेटयतले हांडीक आनी कोरोना व्हायरसा पासत जो दोतोर नर्सी जावं सगळे कोरोना व्हायरसा पासत काम करताय तेंचे पासत आमी मागताय गोंयच्या सरकारा पासतूय मागताय तेणी बरे निर्णय घेवपाक आनीक वॅक्सीन बरे भाशेन वॅक्सीन सोदून काडूंक कोण सायंटिस्ट काम करताय तेंच्याय पासत आमी मागताय हंदू लोकां पासत आमी मागतले लोकांक आमचे पासत मागपाचे आनी हे हांडीचो एक संदेश असो जे भुरगे बेकार आहाय तेणी वेजिटेबल कल्टिवेशन करचें शेत रोयचें जे आमगे भुरगे तारवार जावं कुयट हाडले तेंगे शेतां जायत जाणांगे गोडे एका सुम्या पाड आसूं शकताय तेणी शेतां पोत्तें कल्टिवेट करून जमीन पोत्तें करची देवूय बेसांव घातलो देवूय खुशाल जातलो आनी समाजूय खुशाल जातलो लोक हिंगा कितें येता लोक आपल्यागे इंटेन्शन घेवन मागणें मागपाक जायत तरेतरे मागणें लोक मागूं येतालो जावं जावं भुरग्यां देणें सिरिसे देणें जो आपल्या धंद्या पासत जाय तेंच्या सावन मागूं येतालो आनी तेंचे पासत तेंची मागणी घे तेंगे इंटेन्शन घेवन आमी मागताले पूण हंदू ते मागणी ना पूण सगळे इंटेन्शन आमी मागतले आनी जो भायल देशांत आमगे आहाय जावं गोंयकार जे हांडी हुर्सा मोगाचे तेंचेय पासत आनी हेरांचेय पासत भायर आहाय तेंकां देवान तेंकां बरी सावू तेणें भलाय दी दवरल्या पुरो म्हूण आमी मागतले थँक्यू आज आमगे थोड्या हांडी कोरोना व्हायरसाक लागून हे फाटी आमकां कांयच करूंक मेळना एवरी इयर आमी हिंगा लोक येतालो ते भाशेन ह्या फुर्सा भलेक हे फाटी लोक ना भरपूर लोक येतालो आनी भरपूर आमगे हिंगा आंगवण जाताले आंगवण हारी करताले ते ना आनी आमगेलें जेवणां जेवण येतालीं सदां एवरी इयर आमी जेवण येतालीं लोक हाडटालो आमी शेतकार हाडटाले हे फाटी ना हे फाटी आमी कोरोना लागून कांयच ना आनी हे फाटी आमगे हांडी सायलंट जाल्या आमी देवा कडेन मागता हे फाटी कोरोना व्हायरस हें गेल्या पुरो म्हूण आनी येत त्या वर्सा लोकांक येवपाक सोयेक दिचो आनी व्हायरस जर गेले हे जाल्यार येत त्या वर्साक आमी वर्रात पयलीं करताले ते भाशेन लोकां लायनीन जाताले ते भाशेन लोकांक आंगवण घेताले चुट्टी मोडटाले ते चुट्टी मोडटले आनी जेवणां येतालीं ती जेवणां बरे भाशेन जेयताले आनी बरे भाशेन ते आंगवणीक घेताले ते आनी बरे भाशेन लोक कितें मागतालो तें येत्या वर्साक मेळ्ळ्या पुरो मागताय कित्याक हे फाटी आमगे कोरोना व्हायरस जायन लोकांक फुडच्या कडेन येवपाक मेळना जायते लोक आमकां फोन मारले
बाबा आमी पोरूं मशे येता मरे येता मशे उम घेता आमी नाक म्हणला कित्याक वायरस हे कितको जातले कोणा आहा ते आमकां हें कळना देखून आमी ह्या वर्सा नाक म्हण सांगला ह्या वर्साक आमी सायलंट बांदया आनी परंपरा आमी कोताले ते आमी येते वर्सा कोतले ही आतां तुमी हांडी बांदताय न्हू ते मागीर कितून शेत रोयताय तुमी हिंगा हिंगा आमगेले उणें म्हळ्यार 120 शेतकार आहाय एक एकल्याक दोन दोन लास म्हळ्यार भरपूर आमगे भरपूर शेत जाता आख्खे आड आमगे कोण पाड दवरना आमगे मायणे शेतकार एक पासून तूं येयलो जाल्यार एक लास लास म्हणून पाड ना सगळें आख्खे ग्रीन हाडी वयल्यान कित्याक म्हाजे पिकलो पेडे बरें बरें आं बरें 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 ¿Qué es lo que le pasa? ¿Qué es lo que le pasa?
Thank you.